तर आता न्ही माझी सगळी कामां बी जाल्ली आसा, जेवण बी सगळें जाल्लें आसा पळय. आनी आतां स्कुलान हाडूंक वयता. सो भायर वत बीन बरें येयला. कपडे बी घातल्या सुकत आनी येता हांव थोड्या वेळान मेळटा. स्कुलान वचून येता आनी मागीर मेळटा. हॅलो. तर आतां जाल्ली आसा 5 आनी हेजो होमवर्क बी सगळो जाल्लो आसा आतां. गूड बॉय कसो सगळो अभ्यास करून येयला पळय. हाय कर रे. हाय. हात दाखय आनी हॅलो कर. हाय. हॅलो. हां. आनी आतां च्या करपाचो टायम जालो आसा. च्या करया मरे? आनी आनी कितें करया? आनी कांय खबर ना? आं. खेळपाक नाका? नाका खेळपाक? पावस पडटा. तर भायर खूब पावस पडटा न्हू म्हणून तेका आयज खेळपाक बी कांय नाका आसा. सायकल बी चलोवपाक. तेका लागून घरान ओग्गी बसला तो आयज. तर एकटो पात्रांव अजून न्हिजला. अजून अभ्यास बी कांय करूंक ना तेणी. पावस पडटा म्हूण सुशेगाद न्हिदून सोडला. आतां हेज्या उपरांत उठून तो आतां अभ्यास करतलो. आनी हेका न्हीद बी कांय येना दनपारची. सो हो न्हिदना म्हणून हांव बी न्हिदना पळय. तेका लागून हांव बी रावता जागेर. चला तर बाय. आतां आमी च्या बी पितात आनी तेका उठयता आनी तेचो बी अभ्यास करपाक लायता तेका. आनी आयचो ब्लॉग हांव हांगाच एंड करतां. परतून मेळया आनीक एक असोच ब्लॉग घेवन. तो पर्यंत टाटा बाय. बाय कर. बाय. हो पळय कसली नाटकां करता हांगा तो. बाय.